तू मानता तशेंच उलोय। 27 फेब्रुवारी 2022 बावाटाची परगोटणी। हांव परगोट्टा की हांव सगळ्या बऱ्या कामा खातीर तयार आसा जे देवान म्हजे पासत येवजिला। म्हाका संवसाराच्या रचणारान मांकला आनी शक्तेन बोल्ला। सगल्यो सांकल्यो सगल्यो मर्यादा मोडून पयस वेता म्हजे सोरशिल्ल्यो। हांव देवा थावन जल्मला, त्या खातीर हांव संवसार जिखून घेता आनी ह्या जैतान संवसाराक हांवें पार केला म्हज्या बावाट्टा उदेशी। हांव वयर सरतां, हांव दर एक अडचण फुडो करतां आनी केन्नाच पयलीं मेळो नासलोली सुटका म्हाका फावो जाता। हो म्हजो वेळ जगजगपाचो, ही म्हजी परगटणी। देवीक भलायकेची उच्चारणी। देवाचें उतर म्हज्या अज्ञान मिसळ जाल्लें आसा, तें कितें सांगता तें म्हजी कूड उत्पन्न करता। तें म्हज्या आख्ख्या सांद्यांनी तोंपून आनी म्हज्या दर एक कुडीच्या हाडांक तांकां शिटूक करून आनी कुडीक घोटाय दिता। हांव जिवीत आनी बरो आसा। हांव सदांच उतरान जियेतां आनी हांव भिरांतीक दुयेंसाक आनी मरणाक नाकारतां। आमेन। हांव जें उच्चारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन मागलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचात्तां। हांव एक भोव मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दितां। हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्तां तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगलेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उच्चारता। म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता। म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात। म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रगताच्या दर एका तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक खुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत दांतांची हाडां कम्स घोट आनी निरोगी आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता।
रोगतातले सगळे सेल्स आणि हॉर्मोन्स सारख्या प्रमाणान असतात आणि आपले काम सारखे करतात. म्हणजे जिरवणेचे सांदे, जेवण जिरोवपाचे आणि जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात. तशेंच सगळो पोटातलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात. भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षितपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला. आनी सगळे तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. जेजू ख्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू ख्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.